त्यांना श्री अमित शाह ह्या मिटिंगेक हाजीर असले. जेन्ना मिटींग त्यांची चालू असले तेन्ना पब्लिकेन जेन्ना जे लोक येयलेले त्या पब्लिकेन रावपी साखळे कुंडे हांगासरले बाबूसाव वेरेकर हे कुंडे साखळे मूळ रावपी वय त्यांचे 64 अराउंड आसा. ते खंय तरी तांकां अचानक त्यांची जी तब्येत आसा ती बिगडपाक लागल्या कारणान लोकांची गर्दी थंय जमा जाल्ली. लोकांनी ताका तुरंत 108 आपले आनी 108 तांकां डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान सद्या हाडलेले आसा. डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान जेन्ना तांकां हाडले तांकां जेन्ना कॅज्युअल्टीन भितर येयले तेन्ना डॉक्टरांनी खंय तरी ताका डिक्लेअर डेथ अशें घोशीत केलें आसा. जे हांगासरले तेंचे फॅमिली मेंबर्स व त्यांचे गांवचे जे लोक आसा त्यांच्या कडल्यान जेन्ना आमी जाणून घेतले जाल्यार त्यांच्या कडल्यान आमकां अशी म्हायती मेळ्ळी की तांकां खंय तरी हृदय विकार जाल्लो आनी हार्ट अटॅका खातीर तांचो खंय तरी जीव गेलो अशी सद्या म्हायती आमच्या मेरेन पावलेली आसा. जेन्ना ही सगळी गोश्ट आमचे गोंयचे राज्याचे CM आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत जेन्ना हांकां कळली तेन्ना तेंच्यांनी रोखडेच डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान येवन तांकां विजीट दिल्ली आसा. ह्या केसी फाटल्यान अशीच अपडेट तुमकां आमी परत दीत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान. थंय कितें जालें मिटिंगेन? हांव भितर आसलो मिटिंगेच्या टायमार आमकां मॅसेज येयली की ताका मातशें बरें दिसना. ताका आमी डायरेक्ट हांगा हाडलो. तो मिटिंगेन बशिल्लो. मिटिंगेन कितें तरी ताका हांगासर हाडलो. आमचे बाकीचे वांगडी आसले. टोटल येवन हें जालो. टोटल कितले जाण आसले तुमी? आमचे गांवांतले खूब जाण आसले. गांवांतले खंय मदीं बसलेले सायडीक कितें? आमी सायडीक बसलेले लास्ट टायम. हांगा येवन हें जालो काय थंय हें जालो? हांगासर येयले. नांव कितें तुजें? ते बाबूस. पूण कितें एक्झॅक्ट कितें अशें जाल्लें? सफर जाल्लें? हांव तेच्या बरोबर मागीर येयले न्हू. बाकी सगळे बाकीचे आमचे आसले तेच्या वांगडा बसलो. आतां हॉस्पिटलान कोण येवन गेले? पॉलिटिशियन कोण येवन बी गेले? खंयचे ते? खंयचे ते? खंयचे? कुंडे. कुंडेचे? ओके.